इष्टानो तुमका नमस्कार. कार्मेलीत याजकताऊन आईच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्का काळाच्या 5व्या हप्त्याचो शुक्रार. भोवनो भयणीनो, बुधवारा ब्रेस्तारा ह्या दिसांनी आमी केल्लो नियाळ तुमी मोतीक हाडूंक जाय आनी थंयसर वाचूंक मेळिल्ल्या वाचपाचो मुखलो वांटो आज आमी आयकतले. तोवळ धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी विंचून काढले आनी पाऊलू आनी बार्नबासा सांगता तांकां अंतियोकाक धाडचे म्हूण थारायले. उपरांत भावांमदें मुखेल म्हूण नांवाडलेल्या दोगांक, बारसबास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी विंचून काडले. तांचे मुखांत्र हें पत्र तांणी पाठयलें. धर्मदूत आनी मालगडे तुमचे भाव, अंतियोकांतल्या, सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा. आमचे मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकोवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुसपडायल्यान म्हणून आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगाता मेळोवन थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हणून विंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नबासा आनी पाऊला सांगता तुमचे सरशीं तांकां धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला. पाऊल आनी बार्नबास आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बरपीनिशीं घाल्लीं 3 नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. बोंब्याक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये. रगत आसलेलें वा गोमटी चिरडून मारलेल्याचें मांसी खायनाये आनी व्याभिचार सुकयचे. ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचेर दुसरें कसलेंच वजें घालचें न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतींतावन तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले. आदिवस. अशें ते प्रतिनिधी अंतियोकाक गेले आनी थंय आख्ख्या भावार्थ्यांची जमत आपोवन हें पत्र तांणी तांकां दिलें. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवनी भयणीनो, रोमांत बिस्पांची एक जमत चल्ली. 15th ऑर्डिनरी जनरल असेंब्ली ऑफ द सिनड ऑफ बिशप्स. बिस्पांची सिनोद सभा चल्ली आनी त्या सिनोद सभेचो विशय जावन आसलो यंग पीपल, faith and vocational discernment. युवा जाणां विशयंत
ही एक सिनोद सभा चल्ली. हांव चिंता आमच्या भारतांतून 7 जण कितेंगी गेल्ले. म्हाका एग्जॅक्ट नंबर उडासना. आमच्या कर्नाटकांतून बಳ್ಳारीचो बिस्पो अधिक मनदेक हेनरी सोजो हेही गेल्ले. आता त्या सभेंत चर्चा जाल्ल्या उपरांत पापा साहेबान एक पत्र बरयलां आनी त्या पत्राचें नांव आसा क्रिस्तूस विवीत म्हणून. आनी तें पत्र एप्रिलाच्या 2 तारखेर प्रगट जालां. क्रायस्ट इज एलायव्ह म्हणून. आदल्या वर्सा ऑक्टोबरांत युवा जणां वयर चल्लेल्या बिस्पाच्या सिनोद सभेंत जे कितें तांणी विचार विनिमय वांटून घेतलो, जे कितें निर्धार घेतले ते पापा साहेबान एका पत्रा मुखांतर सगळ्या संवसाराक प्रगट केला. पोस्ट सिनोडल अपॉस्टॉलिक एक्झॉर्टेशन म्हणटात. म्हणजे सिनोद सभे उपरांत पापान लोकांक दिवचें एक पत्र, गौळीक पत्र. आनी ह्या पत्राचें नांव आसा क्रिस्तूस विवीत, क्रायस्ट इज एलायव्ह, जेजू जिवंत आसा म्हूण. तशेंच दिएसीसीच्या हंतार गवळी बापो आनी ताका सल्लागार तांचे मदें चल्ल्या संभाशणा उपरांत घेतिल्ल्या निर्धारा विशयंत एक गवळीक पत्र पाठयता आनी तें नमियरलेल्या आयतारा लोकांक वाचून सांगचे म्हणून आपणाच्या याजकांक तो मार्गदर्शन दिता. आनी उपरांत तें हर एका दिएसीसीच्या व्यक्तीक तें बांदता आनी पाप साहेबान दिल्लें आख्ख्या कॅथोलीक इगर्ज मातेक तें बांदता. तशेंच सरकार तवळ आदेश धाडटा आनी तेन्ना तें हर एका नागरिकाक बांदता. समजलें गे तुमकां? आतां कित्याक हांव असली निदर्शनां दिते आसा? कित्याक म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी जेरुसलेमांत चल्लेल्या पयल्या जमते विशीं आमी नियाळ करनासाव. कित्याक ती जमत चल्ली? अंत्योकांत थोडे जुदेव येवन म्हणा लागले की जर जुदेव न्हय आसले क्रिस्तांव जातात जाल्यार तुमी पयलें जुदेव जायचे, तुमी सुन्नत करीचे, मोइजेन दिल्लें धर्मशास्त्र पाळीचे आनी उपरांत मात्र तुमी क्रिस्तांव जावयेत. निट्ट वचून क्रिस्तांव जावचें बरी ना. पावलो आनी बार्नबास म्हणाले ना, तशें करची गरज ना. कित्याक देवान जुदेव न्हय आसलेल्यांकी पवित्र आत्मो दिला, तांचे मदें असर्यां केल्यांत. त्या देखून तांणी पयलें जुदेव जायचें म्हूण ना, सुन्नत करीचें म्हूण ना, तांणी निट्ट क्रिस्तांव जावयेत. ना जायना म्हूण हे तांचे मदें वाद विवाद सुरू जालो आनी तेन्ना ते म्हणाले आमी आमचे इतल्याक निर्धार करचो नाका, आमी जेरुसलेमाक या. हें आमी बुधवारा आयकलें. आनी तेन्ना अंत्योकातावन पावलू, बार्नबास आनी थोडे तांचे प्रतिनिधी जेरुसलेमाक वेतात. थंय कोण आसा? आपोस्तल आसात आनी आपोस्तलांचो मुखेली पेद्रू आसा.
आनी कालच्या दिसा थंयसर कसलें सक्कड घडलें तें आमी आयकलें. आतां त्या सभेच्या आंकरेक कितें घडलें, तांणी कसलो निर्णय घेतलो, तो निर्णय तांणी लोकांक कशें कळयलें तें आयच्या वाचपांत आसा. आतां समजलें गी. ही जमत जेरुसलेमान चल्लेली आनी ताका फर्स्ट एक्युमेनिकल कावन्सील ऑफ जेरुसलेम म्हूण नांव आसा. जेरुसलेमांत चल्लेली पयली सभा आनी ती सुमार 50व्या इसवेंत घडली म्हणून चरित्र सांगता. जेजू जल्मल्ल्या 50व्या इसवेंत ती घडली म्हणून. भावन आनी भयणीनो, जमत आखेर जाल्लेंच जमतीचो निर्णय एका पत्रान बरोवन तें पत्र जुदास इस्कारियोत न्ही, बगार बारसबास नांवाचो जुदास आनी सिलास सांगता तें धाडचें म्हूण ते निर्णय घेतात. आतां असल्या निर्णयाक येवचें तितलें सुलभायेचें काम न्हय आसलें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर 2 पार्टीचो लोक आसलो आनी ते बारीच स्ट्रॉंग आसले. जुदेव म्हणाले ना, तांणी पयलें जुदेव जायजेच. आमी मोइजेचें धर्मशास्त्र पाळूं नये, आमी सुन्नत करूं नये. तशेंच तांणी करीचें. तांणी कशें निट्ट क्रिस्तांव जावचें तें जायना. जें कितें देवान पोरन्या तेस्तामेंतान उगडापें केलां तें तांणी पाळिजेच. पाळिनासतना जायना. जुदेव म्हणाले. हांच्या तर्काक विरुद्ध जावन उरले म्हणाले की मोइजेचें धर्मशास्त्र जेजू थंय संपूर्ण जालां. त्या देखून परत्यान पोरन्या तेस्तामेंताक वचून तशें करीजे अशें करीजे म्हणून तांचे वयर लेखाच्या की वर्तो दाबाव घालचो नाका. वोवंक जायनाच्या की सडीत तांच्या माथ्यार आमी वोवंक दिवचें नाका. जेजू कितें आशेता की म्हळ्यार रुली रेग्रो न्ही, बगार त्या रुली रेग्र्या फाटल्यान आसचें मनशत्व, ह्युमॅनिटी, मोग तें गरजेचें. क्रिस्तांव धर्म केवल रुली रेग्रो पाळच्यान आटापून ना, बगार मोगाच्या मंदामेंतांत तो आटापून आसा म्हूण हे वाद म्हणटात. दोनी वांट्याचे बारीच चर्चा करतात, आपणाचो वाद म्हणटात. पूण मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, एका पुरबायेची गजाल ह्या जमतेंतली कितें गे म्हळ्यार एकलो आपणाचो वाद मांडटाना आनी एकलो तें आयकता. एकलो उलयता आसतना आनी एकलो तें आयकता. पावलो आनी बार्नबासान देवाचें उतर परगट करतना कशें पवित्रोत्मो जुदेव न्हय आसल्या मदें आसलो, कशें तांचे मदें तो असर्यां करतालो म्हूण सांगतना जुदेवांनी तें आयकलें, तें मानून घेतलें. तशेंच जुदेवांनी तांची बोगणां, तांच्या काळजाचे उमाळे, मोइजेच्या धर्मशास्त्रतें तांकां असो अभिमान, हें सकड विवर्सून सांगतना जुदेव न्हय आसलेल्यांनी तें आयकलें. आनी आतां अंतीम निर्धाराक येता आसतना दोनी पार्टी जिखल्यो.
दोनी पार्टी जिखूंक साध्य आसा की मोगाळ भोवन भयणीनो. कालच्या दिसा भारतांत चल्लेल्या चुनावाचें फलितांश आयलें. एक पार्ट ऐतिहासीक जीक जोडटा जाल्यार येदोळ म्हणसर जिखून आसली पार्ट सोलवता. तशेंच एकलो जिखतना आनी एकलो सोलवजेच. पूण हांगासर ह्या जेरुसलेमान चल्लेल्या ह्या जमतेंत दोनी पार्टी जिखतात. दोनी पार्टी जिखतात. जिखतात म्हळ्यार कशें? दोगांनी आपणाचो वाद विवाद मांडलेल्या उपरांत थंयसर आशिल्लो मुखेली पेद्रू एक निर्णय घेता आनी उपरांत तो निर्णय न्हय ताचो वैयक्तीक बगार त्या पत्रांत सांगलेले प्रमाणे पवित्र आत्म्यान निर्णय घेतला. पवित्र आत्म्यान निर्णय घेतला. आणि त्या निर्णयाक सगळ्यांय विधेय जायचे. आणि अशें दोनी पार्टीचें मौन दुखयनासतना हो निर्धार ते घेतात. त्या देखून दोनी पार्टी जिखल्यो. कालच्या वाचपान आमी पळयल्ले प्रमाणे पेद्रू उपरांत जाकोब उलयता. कित्याक जाकोब जेरुसलेमाच्या इगर्ज मतेंत मुखेली आनी उपरांत तो तांचो पयलो बिस्प जाता. आनी आतां ते निर्णय अशें सांगतात की तुमी मोइजेचें धर्मशास्त्र पाळीचें म्हूण ना, जें कशें जुदेव पाळटात. तुमी सुन्नत करीचें म्हूण ना, पूण 3 संगती तुमी पाळूंक आसा. खंयचें? एक, बोंब्याक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी खायनाये. दुसरें, रगत आसलेलें वा गुमटी चिरडून मारलेल्याचें मांसय खायनाये. कित्याक म्हळ्यार रगतांत देव आसा, जीव आसा म्हूण ते पातयेताले. आनी एकरेक व्याभिचार सुखयचे. व्याभिचार सुखयचे. ही 3 सिंपल रुल्स तुमी पाळल्यार जालें. आनी ह्या मुखांत्र आमी तुमकां हो एक आदेश दिता गे, तुमी ह्यो संगती पाळीचे म्हूण. आनी ते ह्या दोगां प्रतिनिधी मुखांत्र ते धाडून दितात आनी उरले सकड मानतात. एक गवळीक पत्र. तर आमकां कितें लिसांव आसा मोगाळ पळोवन आनी भयणीनो. आमचे मदीं तर्क वाद विवाद उपजता. वय की न्हय? घरांत तसो जाता. एकलो एक म्हणटाना आनी एकलो आनी एक म्हणटा. फिरगजेन जाता, वाड्यान जाता, कामाच्या जाग्यार जाता, सगळ्यांनी जाता. डिसएग्रीमेंट म्हणटात. आतां असल्या संदर्भार हांव म्हजें उतर मांडलेल्या उपरांत आनी एकलो उलयतना ताका उलोवंक सोडटांगी. आनी एकल्यान उलोवचें आखेर करच्या पयलेंच हांव उलोवंक सुरू करतांगी. म्हजें कावंटर आर्ग्युमेंट हांव दितांगी. जर हांव म्हजे मुखांत्र देव उलयता म्हूण लेखता जाल्यार म्हजे विरोध वाद मांडतेल्या मुखांत्री देव उलयता म्हणून स्विकार करूंक मानूंक हांव तयार आसांगी. देव सगळ्यांनी आसा म्हणटना आनी एकलो म्हजे विरोध वाद मांडटना ताचे मुखांत्री देव
उलोवंक शकता. तर तें मानून घेवंक म्हजे थंय खालतें मौन आसा गी. ताच्या उतरांनी, ताच्या चिंतनांनी, ताच्या बोगणांनी देव म्हजे लागीं उलोवंक शकता. ताची चिंतना स्विकार करूंक हांव खालतो आसां गी. हेरांक सकयल घालनासतना, हेरांची नकलां करनासतना म्हजी बोगणां, म्हजो वाद मांडूंक म्हाका कळीत आसा गी. म्हजो वाद मांडटना म्हजो ताळो उबारिनासतना, वॉयस रेज करनासतना मोगान म्हाका म्हजे विचार मांडूंक कळीत आसा गी. जर तुका कळीत आसा, जर तुजें तें खालतें मौन आसा, जर देवाचो ताळो, देवाचें हाजीरपणू तुजे विरोध वाद मांडटेल्यांतय तूं ओपूंक शकताय जाल्यार देव तुजें थंय काम करते आसा. आनी देवान मोग करूंक शिकयल्ले भाशेन तूं करते आसाय म्हूण स्पश्ट जालें. आयच्या वाचपांत वांजलांत जेजू म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयतां. इश्ट म्हळ्यार कोण? एकल्याक सकयल घालन आनी एकलो उबार वयर येवचो न्हय, एकल्याक सोलवून आनी एकलो जिखचो न्हय. बगार इश्ट म्हळ्यार दोगी जिखचे बरी पळोवचो. आज आमकां असलें एक वर्तें मिसांव आसा. हें मिसांव जारी एक हाडयांगी. भवन आनी भडिनो, आयचें कीर्तन सर्व परजां मुखार सर्वेस्पराची स्तुती गावंक आमकां आपोवणी दिता. परजां मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो म्हणचे कीर्तनाचे श्लोक आमची स्तुती वाखणणी केवळ प्रायवेट जावन दवरिनासतना ती परगट करच्याक आपोवणें आसा. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. म्हजें काळीज तयार आसा सर्वेस्परा, म्हजें काळीज तयार आसा. गितां गावन तुका वाखणूंक तयार जालां. उठ म्हज्या आत्म्या जागो जा, वियोल विण्यानो जागी जाया, वय फांत्याक हांव उठयतां. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. राष्ट्रां मदें तुका हरसितलो. कित्याक मळबातींतलो उंच तुजो मोग, कुपां पर्यंत पावता तुजें विश्वासीपण. देवा, उठ आनी अंतळा वयर उबो जा, सगळे पृथ्वीमेर फांको तुजी महिमा. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणटलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. भौमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर मायकल क्रिस्टियन, सिस्टर मेरी नावोमी दोगांय कर्मिलीत, लिओरा रेमंड नरोन्ना बायलूर मुर्डेश्वर टाउन, वेलेसिका अलोना पिंटो सुरतकल मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. आल्बर्ट आनी फेल्सी फर्नांडीस फेरार मंगळूर टाउन, मार्क आनी हिल्डा रोड्रिगस मूडबिद्रे टाउन, थॉमस आनी निर्मला नरोन्ना मीरा रोड मुंबय टाउन खाजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या भायर मॅगदलेन पिंटो आनेगुड्डे,
पॉल टेल्लीस खणजाडतावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खरमिली इतिहासक. म्हजें नांव नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.